काम आणि ह्याच्यात ताका निवडून दिवं हेच्या फुडेंय आणि हेच्यापेक्षा काम बरें जाता. म्हणजे पयलीं खूब फावटी लिकेज ओवरफ्लो जाता तो हे भायर सरतले आमच्या जाचेर आज व्हडलो पायप घालता म्हणून सांगला समज परत हांगा त्रास जावचे ना हांगा आमची गाडी पार्किंग आसता आनी हांगा फूल ट्रॅफिक जाम जाता ते क्लीन करता करता खूब टायम वता खूब दीस वता ऑलमोस्ट ओल्ड पायप आहा पयलींचे कितलीच वर्सां जाली ते ओल्ड पायप आतां व्हडले पायप जाले की फूल फ्लो आसा पळय तो स्मूथ जातलो आनी लोकांक हांगा त्रास जावचो ना बाजारान बिजी रोड आसा आमकां एवरी टायम आमकां कॉल येतालो हांगा जी लोकलिटी जे दुकानदार आसा तांकां खूब त्रास जातालो कित्याक हांगा ओवरफ्लो हांगा एक मिटर डॅना कडेन हे 3-4 जाग्याचेर ओवरफ्लो जावन भयंकर त्रास जातालो आतां खंय तरी एक सुटका मेळ्ळी आमदार बाब दाजी सरकारान जी कामां हाडल्या मिनिमम आतां हांवें कॉन्ट्रॅक्टर उलयताना 300 मिटराची कामां आसा प्रत्येक सिटीन टोटल सिटीन अराउंड 10 करोडची कामां आसा आनी बरें एक रिक्वायरमेंट आसलो आनी खरी गरजेची गजाल हांव आमदारचे दाजी सरकाराचे देव बरें करूं म्हणटा ते बारीक बारीक हेचेर तो लक्ष दिवन ही कामां करता आनी ही खरी लोकांक बरी पडटा कित्याक हेतून त्रास जायना म्हणून हेच्या मागीर आनीक आमचे ब्युटिफिकेशनचे वर्क चालू आहा तुमकां सांगला अनेक कामां येवपाची आसा येणाऱ्या काळात तुमकां एक बरें सुंदर हॉस्पिटल दिसतलें सिवेज जे पायपलाईन बिल्डिंग करपाचे जे कामाचे इनोव्हेशन केला हो स्पॉट जो आसा हो सगळ्यांत चड म्हणजे मॅक्सिमम आमकां कंप्लेंट्स येता टू वन स्पॉट आनी आतां आमी पळयलें जाल्यार फूल चौक आसा पळय ऑलरेडी आमी थोडी कामां केल्ली आसा ह्या कामान आतां हाच्या फुडें ह्या एरियेचेर जे ओवरफ्लोईंग जाताले ते बंद जातले तातूंत पायप व्हडली घाल्या ती पायप्सांची लायफ स्पॅन खूब व्हडली आसा आमचे विनयन म्हणले तशें सगळी जी रेस्टॉरंट आसात आनी ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप घाले जाल्यार ताच्या फुडें ब्लॉकेज जावपाचे स्टॉप जातले कशें आसा ते दोनी ऑयल आनी ग्रीस मेळून अशे रॉक्स जे जाता आनी ती पायपलायन ब्लॉक जाता ब्लॉक जाल्यार प्रॉब्लेम तुमकांच पब्लिकाकूच जाता सो ते अवॉइड करपा खातीर एक ल्हानसो जो एक तो ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅपाचो जो इक्विपमेंट आसा तो म्हाका दिसता हार्डली 15,000 to 20,000 येता तो जर सगळ्या रेस्टॉरंटांनी आपल्या रेस्टॉरंटान घालो जाल्यार हो जो इश्यू आसा तो परमनंटली सॉल्व जावन स्मूथ फ्लो ऑफ स्वेज जातली फुडें फुडें कशें आसा आतां जशी टेक्नॉलॉजी वाडत चल्ल्या तशें हे चेंज जायत रावतले सो आतांच जर रेस्टॉरंटांनी हे घालून घेतले जाल्यार तांकां फुडें कसले प्रॉब्लेम्स जावचे ना हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे आमदार कित्याक आमी ह्या सिटीन भरपूर कामां पळयता पूण सेवरेज जी आसा ती खूब इम्पॉर्टंट आसा ह्यो गोश्टी बेजीक म्हणजे सामक्यो पब्लिकाक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट अश्यो ज्यो बेसीक आसा त्यो जर आमच्या जाग्यार पडल्यो तर लोकांक त्रास जायना आमची सगळ्या कडेन कामां चालू आसा हांगाचे 3 पॉयंट्स ऑलमोस्ट आमी ह्यो घेतिल्ले आसा ऑलरेडी आनी हो आतां 4th पॉयंट आमी करता आनी हाच्या फुडें आनी कसलोय खंयचो इश्यू आमकां दिसता जाल्यार थंय ही सेम फेसिलिटी प्रोवायड करपाची सिटीनूच न्ही तर वास्को भर सगळ्या कडेन कामां घेतल्या फाटल्यान केली आमी सासमाळा केली बायणा केली मागीर येता इटस डॅम म्हणटा हो मेन शहराचो भाग आनी ह्या शहराच्या भागा भितर सगळ्या कडेन सिवरेज हॉटेल्स खूब आसा आनी हॉटेल्स खूब आशिल्ल्या कारणान हे चड आशिल्ल्या कारणान सिवरेज परत हांगा हे जाताली ओवरफ्लो जाताली ताच्या खातीर ह्या लोकांक आनी सगळ्या लोकांक म्हणजे सगळ्या शहरान जेन्ना येता तेन्ना खूब घाण वास येतालो हे जातालो सो आमी ती कनेक्टिविटी वाडोवपा खातीर एक तर आमी नवे एसडीपी पायपलायन्स घाल्या म्हणजे तांची लायफलायन 50 वर्सां आसा ती मोठी घालतात लायफलायन पायप्स आनी अशें करून सिटीन भितर हे पडटे ओवरफ्लो हिंगाचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपा खातीर हो एक प्रयत्न आसा म्हाका दिसता हे काम काबार जातकूच सिटीन जे ओवरफ्लो जाताले आनी लोकांक जो त्रास जातालो तो काबार जातलो आनी म्हाका हे सांगता एक अपीलूय करप दिसता सगळ्या हॉटेलकारांक स्पेशली की आज आमी पळयतात की हॉटेलकारांचे खुबशे तेल बी ते वापरतात मैदो वापरतात तेन्ना ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप हे सगळ्यांनी वापरचे खरें म्हणल्यार पोल्युशन बोर्ड ते मॅन्डेटरी करता की तुमी घालचे म्हणून ना जाल्यार कितें जाता की ऑयलूय आनी मैदो बिदो सगळो भितर वचून ते हांगा घट जावन हांगा चोकप जाता परत परत ते ओवरफ्लो जाता आनी परत परत लोक मागीर आमकां गळयो मारतात कन्सिलराक गळयो मारतात आनी ते नेवर एंडिंग स्टोरी म्हणटा तशी सो एकूचदा जसो हो ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप आमी सपोज हॉटेलांनी घालो जाल्यार ते परमनंट सोल्युशन जातलें आनी परत परत ते ओवरफ्लो जावचेच ना आनी त्या खातीर हांव प्रत्येक हॉटेलकारांक तांचे कडेन अपील करता की हे ऑयल आनी ग्रीस ट्रॅप तुमी जाता तितले बेगीन घालून घेवचे
आणि वास्कोकारांक एक बरें म्हणजे तुमकांय बरें त्या हॉटेला फुडें सपोज ओव्हरफ्लो जाता जाल्यार कितली घाण दिसता ती तातूंत भितर दुयेंस पडटा गळारी हे ते बाकीचे सगळें सो हो सगळ्या हॉटेलकारांनी आमचो अपील मान्य करून घेवचो आणि जाता तितले बेगीन सिवरेज डिपार्टमेंटा कडेन नाल्यार पोल्युशन बोर्डा कडेन कॉर्डिनेट करून हो खंयच्या टायपाचो कितें घालपाक जाय तो घालून एकदां घेवन आमकां सगळ्यांक हे जे आमी काम करतात ताका एक सपोर्टींग ग्रुपचे हे अशें हांव मागता बाकीची खुबशीं कामां सिटीन चालू आसा पूण हे सिवरेजीचे मेन काम पयलीं आमी इतर जेना कडेन थंय केले तो खंयचो प्रॉब्लेम आसलो तो ओवरफ्लो तो सॉर्ट आउट केलो आतां हो मेन बाजारांतलो सॉर्ट आउट जाता अशें करून सिवरेज कनेक्टिविटी बरी करपा खातीर हो प्लॅन आसा